अक्षय तृतीयाच्या शुभ मुहूर्तार शुक्रारा साळगांवचे आमदार तशेच हाऊसिंग बोर्ड मंत्री जयेश साळगांवकरान आपल्या कार्यालयाचे उक्तावण रेश मागुश पंचायतीत केले. या वेळार मंत्री विजय सरदेसाय, मंत्री पालयेकर, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे समर्थक आणि हेर मानिस्त हाजीर आशिल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर रेश मागुशान गौतम शिरोडकर. सालिगांवच्या लोकांनी एक बरे तरणाटे बहुजन समाजाचे सर्वसामान्य एक युवक आमदार कसो निवडून देवान ताका पुत्री केलो. एक लक असो खूब कमी जाय तसो आमकां गोवा फॉरवर्डाक आयिल्लो. आज जय साळगांवकर हांव आनी विनोद म्हणल्यार आमी गोंयचे जनतेक खूब कितें दिवंक शकतात. आनी आमी आमचो जो मुद्दो गोंय गोंयकार गोंयकारपणाचो मुद्दो आशिल्लो तो आमी केन्नाच विसरूंक ना. हे सरकाराचे कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचो स्लोगन जावन आहा सबका साथ सबका विकास वीथ गोंयकारपण. गोंयकारपण म्हणटा ते आमचे फाटीचो कोणो कसो आसतलो आनी गोंयचे जनतेक आमी केन्नाच लेट डावन करचे ना. अशीं ऑफिसां जनसंपर्क करून लोकांचे व्यूज आमी घेवन जे लोकांक जाय ते लोकांक मेळटले. रेश मागुस पंचायतीन पयलीं खंयच्याच MLA ऑफीस नासलें आनी लोकांक जर मेळपाक जाय जाल्यार आमकां पयलीं कांदोळे नाजाल्यार सालिगांवान अशें वयचें पडटालें. आतां सालिगांव मतदारसंघ असो डिवायडेड आसा की मदीं दोंगर आसा, थंयसल्या लोकांक हांगासर येवपाक इनकन्विनियंट जाता, हांगासल्या लोकांक त्या वटेन वचपाक इनकन्विनियंट जातालें. ताका लागून म्हाका विचार आयलो की एक आमची ज्यो 3 पंचायत आसा नेरूळ आनी रेशमा तांकां लागून एक डेडिकेटेड ऑफीस आसचें, फ्रिटलेज ऑफीस आसचें, ज्या जाग्यार सगळ्यो तेंचे फॉर्म्स आसा जावं आनी कसले हॅल्प जाय असिस्टंट जाय लोकांक ते हांगासर सगळे तांकां आमचें ऑफीस हें फूल वीक ओपन आसतलें. आमचो हांगासर एक दीस आसतलो ठरलेलो आसा दिसा आय वील बी अवेलेबल फॉर द पीपल. तशेंच आय एम इंटेंडींग टू ओपन वन ऑफीस इन सालिगांव ऑल्सो. आमी जागो पळयलो आसा सालिगांव गिरी आनीक सांगोळटा ह्या लोकांक थंयसर एक इंडिपेंडंट ऑफीस आसतलें.